करपाचें कारण म्हणल्यार आशेवाडा बेतोडा हांगा म्हाजी जमीन आसा, एक आसा 5400 आनी एक 13000 आनी तशीच म्हाजे बायलेची आसा 1000 स्क्वेअर मिटर. तितून आमचें बांदलेलें घर आसा आनीक शॉपां आहा. ते जमनी कडेन कांय ना, पूण ही जी आमी म्हाजी जमीन घेतल्या सर्वे नंबर 80 हांवें ही गोविंद शंकर प्रभुगांवकर हेजे कडल्यान 2014 घेतलेली. 2014 घेतकीर जेन्ना येतलें की म्हाका ती थंय गव्हर्मेंटा कडेन हांवें अर्ज केलो की म्हाजी ती रिसर्वे करून दिवची म्हणून. तेन्ना डेप्युटी कलेक्टरान हांवें एप्लिकेशन केलें की म्हाका रिसर्वे करून दिवची म्हणून. त्या प्रमाणे डेप्युटी कलेक्टरान जे कोण म्हाजे बाउंड्री सायडीन आहा तांकां सगळ्यांक नोटीस धाडली. नोटीस धाडटकीर जे कोण आशिल्ले ते सगळे चडशे जाण एक्सपायर जाल्ले आसल्या कारणान तेंची नोटीस रिटर्न येयली. नोटीस रिटर्न येयले नंतर तरी आसतना आमी थंय निवळ करपाक गेले तेन्ना थंयचे जे सर्वेचे नंबर आहा तेंचे भुरगे येवन आमकां थंय अडोवपाक लागले. तेन्ना तेंचे कडेन हांवें 2021 कंप्लेन केल्ली. हे कंप्लेनीक तांकां PIN आपून हाडून तेंचे डॉक्युमेंट तुमचे कडेन कितें आसा हे प्रॉपर्टीचे ते तांकां विचारले. तेन्ना तेंचे कडेन प्रॉपर्टी डॉक्युमेंट कांय ना. तेणी इतलीच रिप्लाय दिली की सर्वे करता तेन्ना आमकां सांग म्हणून. ते नंतर तांकां डेप्युटी कलेक्टरान हे म्हाजी कंप्लेनीचे वयल्यान तांकां पार्टी केली आनी तांकां पार्टी केली आनी तांकां सगळ्यांक समज धाडले आनी केसी हजर राव म्हणून सांगलें. आनी केसी हजर रावतकीर तांकां सांगलें की तुमचे कडेन कितें डॉक्युमेंट आसा हे जमनी बद्दल तुमी ऑब्जेक्शन घातलां ते डॉक्युमेंट आमकां सबमीट करा म्हणून. तेन्ना तेणी सांगलें आमचे कडेन डॉक्युमेंट कांय ना ते हें करपाक, पूण आमी ऑब्जेक्शन घातलां कित्याक की आमची बाउंड्री तेजे प्लॉटाक लागता तेन्ना आमकां ती सर्वे दाखोवची म्हणून. आमची बाउंड्री खंयची आनी तेजी बाउंड्री कितें ती आमकां कळोवची म्हणून. आनी तें जातकीर डेप्युटी कलेक्टरान ऑर्डर पास केली, सर्वे करपाची ऑर्डर पास केली डेप्युटी कलेक्टरान आनी सर्वे डिपार्टमेंटाक इन्फॉर्म केलें की आमकां आमची प्रॉपर्टी सर्वे कर म्हणून. त्या प्रमाणे सर्वे डिपार्टमेंटान सर्वे केली. सर्वे करून सगळे बाउंड्री मार्क केल्यो. हे प्रमाणे सगळे बाउंड्री सर्वे डिपार्टमेंटान मार्क केल्यो आनी थंय सगळ्याक आमी बाउंड्रीचेर रॉड मारले. जेन्ना रॉड मारले आनी सर्वे जाली आनी त्या सर्वे टायमार तांकां इन्फॉर्म केल्लें की तुमी रावा म्हणून. तेंगेले 3 लोक थंय आशिल्ले सर्वे करता तेन्ना, बाकी कोणी नाशिल्ले. मागीर सर्वे जाली, सगळी जाली, आमी रॉड मारले, ते रॉड तेणी काडले. जेन्ना आमी थंय गेले तेन्ना तेणी रॉड सगळे काडले. जेन्ना हांव पंचायती कडेन गेलो आनी पंचायती कडेन हांवें रितसर परमिशन मागलें म्हाका थंय म्हाजी फेन्सिंग करपा खातीर. पंचायतीन म्हाका परमिशन दिलें ताजें आनी आमी कितें इलिगल थंय करपाक वचनाशिल्ले. परमिशन दिलें आनी हांव म्हाजे लेबर घेवन थंय गेल्लो. थंय वयता आसतना हांव लेबरांक थंय सोडलें आनी हांव येतालो. इतलें म्हणल्यार थंय बायलां सगळीं येयलीं दाणे बिणे घेवन आनी तांकां जें काम बंद केलें आनी म्हाज्या प्रॉपर्टीन जें हांवें मटेरियल हाडलेलें त्या मटेरियलाचेर बसोन बुरशी गाळी मारपाक लागली. 50 वर्सां तूं खंय मेल्लो आनी कितें हें तें नाका आशिल्ली गाळी मारपाक लागली. हांवें तांकां जाप घालना. हांवें PCRाक फोन केलो आनी इन्फॉर्म केलें की अशें आसा बायलो येवन आमच्या प्रॉपर्टीन म्हळ्यार मस्ती करता. PCRान पिंक फोर्स हाडलो. पिंक फोर्साक सगळे डॉक्युमेंट दाखयले हांवें आनी डॉक्युमेंट दाखयतकीर पिंक फोर्सान सांगलें हो सगळो कायदेशीर आसा, तुमी ताका आमी ताका करपाक दिवचीच ना थंय काम म्हणपाक लागले. मागीर पिंक फोर्सान तांकां कितें केलें, तांकां घेतली आनी पुलिशेन येयली. पुलिशेन येतकीर PSI थंय आशिल्ली. PSIन तांकां सांगलें तुमचे कडेन डॉक्युमेंट कितें आसा म्हणून. PSIन म्हाकाय आपयलो पुलिशेन. हांवें म्हाजे सगळे डॉक्युमेंट पयलीं एप्लिकेशनां लावन दिल्ले, सगळे रेडी दवरलेले. मागीर तांकां सांगलें तुमची कितें कंप्लेन आसा म्हणून हेजेर. ती बांदना आमी पंचायती वयता आनी तेगेली NOC रिवोक करता म्हणून आनी थंयच्यान ती पंचायती वचपाक गेली. मागीर म्हाका तेंचो तो डावट येतकीर हांवें रोखडी इमिजिएट तेंचेर त्याच दिसा बुधवाराक 8 तारखेर त्याच दीस तेंचेर हांवें कंप्लेन फायल केली की म्हाजे प्रॉपर्टीन येवन ती अशें करता म्हणून. कारण त्या बायलांची नांवां म्हाका खबर नाशिल्लीं. तेंची घोवाची नांवां पयलींच म्हाजे कडेन आशिल्लीं. जी ही कंप्लेन हांवें फायल केल्ली पळय न्हू तेन्ना घोवाचें नांव येयल्ली. म्हण तेन्ना हांवें ती कंप्लेन करतना अशी केली की तेंचे घोवाचें नांव आनी बायलांचें. कारण घोव वयर रावन पळयताले. घोव म्हाजे प्रॉपर्टीन तरी वनाशिल्ले पूण ते दिता आसतना हांवें तेंच्या घोवाचेर आनी तेंचेर कित्याक तेजी बायल म्हणून ती हांवें कंप्लेन दिल्ली. कंप्लेन दिली जाल्यार म्हाज्या कंप्लेनीचेर
आणि तेणी म्हाजेर एक 2 दिसांनी म्हाजे कंप्लेन केली की हांवें गाळी मारल्या म्हणून. तेजे पयलीं तेणी जे गेल्ली पुलिशे तेच ताणें कांयच सांगना पुलिशेक की म्हाका आमकां गाळी मारल्या कितें मारल्या म्हणून कांयच सांगना. फक्त आमकां तें स्टॉप करपा जाय म्हणून आमी पंचायती स्टॉप करता म्हणून. ती पंचायतीन गेली सरपंचाक मेळ्ळी. सरपंचान सांगलें ताका आमी ताका कायदेशीर डॉक्युमेंट पळोवन ताका परमिशन दिलां. आमी ती विड्रॉल करूं शकना आनी आमी कांय करूं शकना म्हणून. इतलें जातकीर ती परते गेले. आमी दुसरे दिसा पोल व्हरून घातलेले आनी सिमेंट आनी बाकी मटेरियल घातलेलें. तें मटेरियल तेणी थंय डॅमेज केलें. सगळे पोल बी सामके आमचे डॅमेज केले. आनी ते दीस येवन पुलिशेन म्हाजेर कंप्लेन केली 2 दिसांनी की हांव तांकां गाळी मारता कितें म्हणून. म्हाका पुलिशेन इन्स्ट्रक्शन दिलें कितें म्हणून, तूं आनी थंय वचनाका जो पर्यंत तुजो मॅटर सॉल्व जायना. तेन्नाच्यान हांव थंय जाग्यार जेव्हा पांय दवरुना. थंय भुरगे खेळटा. त्या भुरग्यांक हांवें कितें सांगलें, बाबा तुमी खेळनाका कित्याक तुमच्या आवय बापूय म्हाका त्रास करता. कितें तुमी बरेपणान खेळटा म्हाका कांय ना. कितें हांव म्हाजें फेन्सिंग करता. हांव म्हणलें तुमी वाट थंय बंद करना, तुमी खेळा. पूण आतां तुमी खेळना कित्याक जो पर्यंत म्हाजो इशू हें जायना मिटना तो पर्यंत तुमी खेळना म्हणून. इतलें म्हणटकीर तेणी आयताराक परती म्हाजेर कंप्लेन फायल केली कितें म्हणून की हांवें भुरग्यांक गाळी मारल्यो आनी जाती वयल्यान तुमचे तांकां जाती वयल्यान तांकां शब्द विचारले, बायलांक गाळी मारल्यो असो तेणी परतो तांकां एक सपोर्टर कोणा हाडले हेवटेन तेवटेच्यान आनी पुलिशेन येवन हें केलें आयताराक. आनी जेन्ना तांकां PSN विचारलें तुमकां सांगलें आमी तुमचे घोवा येवना म्हणून कित्याक येवनाका म्हणून. आमी ते कंप्लेनी येवना, आमी आमची कंप्लेन कित्याक ती आपयल्या म्हणून. तिणें सांगलें आपणें तुमकां तेणें पयलीं कंप्लेन लॉज केले पळय न्ही त्या खातीर आपयल्या म्हणून. आनी मागीर तेणी डिवायस बी मेळोन तिका कित्याचें कितें सांगून तिका हे केसी बद्दल कांय खबर नाशिल्लें की हांवें कंप्लेन पयलीं फायल केलें म्हणून. तिका सांगून मागीर तिणें जे ASI कडेन केस आशिल्ली ताका आपयलो आनी ती केस ताका रजिस्टर करपाक लायली. म्हणून म्हाका काल हें कळ्ळें की म्हाका केस रजिस्टर केलें म्हणून. म्हणून हांव काल वचून त्या PSI पयलीं विचारलें म्हाजेर कित्याक केस रजिस्टर केली, तुमी तेंचे कित्याक केला, करता दोगांचें करा. म्हाजें म्हणणें काय ना, हांवें तर तेंचे अन्याय केला म्हाजेर एक्शन जावंकूच जाय कितें. पूण तेणी जो गुन्हो केला म्हाजी प्रॉपर्टी ट्रेस पास केला आनी म्हाज्या लेबरांक तेणें हें केलां म्हाका लुकसाण जें केलां तें कोण करतलो दितलो. म्हणून हांवें तांकां सांगलें की पयलीं म्हाजे कंप्लेनीचेर तुमी तेंचेर एक्शन घेया आनी तेंचे कंप्लेनीचेर म्हाजेर एक्शन घेया, म्हाका कांय प्रॉब्लम ना म्हणून. पूण म्हाका कळपाक जाय की म्हाजे कंप्लेनीचेर कितें एक्शन जावना. म्हाजे वेलिड डॉक्युमेंट सगळे आसतना म्हाजे सगळें कायदेशीर आसतना कितें हो म्हाजेर म्हणजे आरोप करप म्हाजेर गरजे भायर की तेणी लॉ एंड ऑर्डर थंय हें करप आनी म्हाजेर तेणी कंप्लेन करप. हो म्हाजेर अन्याय जालो न्ही. हो ते म्हाजेर अन्याय केल्ल्या जाल्यार पुलिशेन. आनी तेन्ना म्हाजी मागणी आसा की जो कितें हांवें कंप्लेन केल्ली आहा तेजेर रितसर इन्क्वायरी करची आनी तेजेर कितें तरी योग्य डिसिजन दिवचें. जे पळय थोड्या मिडियाचेर तेणी खंयच्या तरी मिडियाचेर म्हाजें व्हायरल केलां की हांवें तांकां गाळी मारली आनी कितें म्हणून कितें हें तेणी केलां. हांवें कोणा कडेन एक शब्दान कांय हें काडना आसलें. पूण जेन्ना ती म्हाजें नांव भितर पिड्यार करता जाल्यार म्हणून ती हांव एक कावन्सिलर, हांव आतां न्हय, म्हाका आतां हें म्हाजो 4थो टर्म एज ए कावन्सिलर म्हणून आहा. तेज्या पयलीं सुद्दां हांव सक्रीय आशिल्लो 10 वर्सां कावन्सिलर जावचे पयलीं. पूण खंयच्या लोकां कडेन कितें उलोवप, बायलांक कितें रेस्पेक्ट दिवप हें म्हाका खबर आसा. कितें अशें अपशब्द वापरपाचें हें म्हाजें काम न्ही. कारण आमी सोसायटीन आनी आमकां लोकांनी निवडून दिल्ले आमकां आहा कितें हे लोकांक कितें जालां आतां की म्हाजें नांव खंय तरी बदनाम करप आनी तांकां जो हेतू कांय ना. बरें तेंचे कडेन जर कितें डॉक्युमेंट आसा तेणी अवश्य प्रोड्यूस करप. तेजो मातीन नंबर आसा तेजो, मातीन नंबराचेर कळटा कोण मूळ ओनर तो, ते जमनीचो मालक कोण तो. वयल्यान ती म्हाका सांगता तुगेलो 80 नंबर खंय तो सोद म्हणून. तूं सर्वे करून जाली गव्हर्मेंटान आयडेंटिफाय केली ही जागा म्हणून ती, जाल्यार तांकां आनी खंयच्यान सांगपाचें. पयलीं दादले येताले झगडीं करपाक, आतां तेणी बायलांचो सपोर्ट घेतला आनीक बायलांक धाडटा. पुलीस कमी पडटा तुका आतां म्हाजेर जेन्ना FIR लॉज करता म्हाका दिसतात न्ही म्हणजे पुलिशेन म्हाजेर अन्याय केला. लिगल नॉलेज ना न्ही, लिगल नॉलेज सोडून घाल. पूण कशें आसा की तेणी म्हाजेर अन्याय केला म्हणून आतां पुलीस तुज्याच प्रॉपर्टीर वचपाक तुका न्हयकार दिता म्हणटकीर आनी कितें उरलें हेचेर कितें म्हणटा तुमी. न्ही तें सांगलें हांवें, म्हाका पुलीस प्रोटेक्शन दी म्हणून सांगलें. कितें हांव डेप्युटी कलेक्टर मेळपाक गेलो, म्हाका पुलीस प्रोटेक्शन दी म्हणून. डेप्युटी म्हाका सांगलें की ती केस आपल्या फॉरवर्ड करपाक जाय म्हणून. ते जर पुलिशे आयकना ते आपल्या फॉरवर्ड करपाक जाय म्हणून. हांवें पुलिशेक रिक्वेस्ट केलो की ती केस दोनूय केसी तुमी हेका फॉरवर्ड करा म्हणून. कोणाक डेप्युटी कलेक्टराक. पूण आज पर्यंत तशें कांय जावना
की ती केस त्यांनी हेर केल्या नंतर तांकां आपोवन हाडून त्यांचो कितें प्रश्न आसा तेंचे कितें तांकां कितें त्रास आसा ते थंय कळटलें गेलें आनी तो कितें तो निर्णय दिलो आयलो म्हाका वयल्यान पुलीस प्रोटेक्शन दितलो आयलो बाबा ह्या पुलीस प्रोटेक्शन घेवन तुजें काम कर म्हणून पंचायती म्हाका दिल्या 1 फेब्रुवारी 5 तारखे त्यांची जानेवारीची 5 तारखे मिटींग जाल्ली 9 तारखे तेणी मारलेली कळ्ळें न्ही मागीर तेणी त्यांचें ऑब्जेक्शन जे पंचान तांकां जालें की तांचे पयलीं आमच्या लोकांक विचार भाड्या वयल्या आनी मागीर दी म्हणून मागीर तांकां तेणें आपोवन हाडलें आनी विचारलें तुमचें कितें आसा प्लस सरपंच थंय इनोव्हेशना गेल्लो तांचो मांड मारला त्या मांडाचेर इनोव्हेशना गेल्लो तेन्ना तेणें सांगलें तांकां की तुमचें कितें आसा घेवन या म्हणून जेन्ना हांव सरपंचा कडेन गेलो सरपंच म्हाका तेणें आपणें सांगलेलें तेणें अजून कांय हाडूं ना म्हणून म्हाका एनओसी दी तूं कितें आनी 2 दीस रावन पावलो आनी म्हाका तेणें मागीर 1 फेब्रुवारी म्हाका तेणें एनओसी दिली आणि काम केन्ना स्टार्ट केलें हांवें हेका मंगळार स्टार्ट केलें सगळें निवळ करपाक 13 तारखेर आनी 14 तारखेर आमी 13 तारखेर न्ही हेजे दिसा आमच्या 7 तारखेर आमी सगळें निवळ केलें निवळ केलें तेन्ना कोण येवना थंय सगळें कित्याक बाउंड्री मार्क करपाक हें करपाक न्ही तेन्ना आमकां थंय दिसलें की आमचें नीस मारलें तें सगळें तेणी काडलें म्हणून मागीर आमी हेका 8 तारखेर आमी सर्वेयर घेवन आमी थंय परते गेले आनी सर्वेयर घेवन वयतकीर आमी घातलेले नीस परते ते सुद्दां काडले म्हणून केन्ना घेतलेली तुवें प्रॉपर्टी 2014 घेतलेली ती कोण टेनंट बी आशिल्ली तेजे टेनंट बीन कोण ना जे पात्रावाळे घेतले पळय पाडकारा कडेन घेतले पळय न्हय तेकाय त्या टायमार कोण टेनंट नाशिल्ले तेजेर 114 कळ्ळें न्ही क्लियर टायटल मागीर दोनी प्रॉपर्टी क्लियर टायटल आहा काय म्हाजे 114 म्हाजे नांवार जाल्ले आहा सगळी प्रॉपर्टी म्हाजी हेजेर आहा काजू ते खाता म्हाज्यो नाल्ल पाडून ते खाता कित्याक आमकां थंय वचून ते पाडपाक आनी हाडपाक आमकां खर्ची खूब येता त्या पेक्षा आमी तितून कित्याक पडना काजू वर्सान वर्स निवळ करची पडटा ती काजू काय व्हडली चड लागना त्यो पूण ते लोक हे करता तेचे पूण हांवें तांकां केन्ना विचारना आता इश्यू कित्या वयल्यान चलता आं इश्यू आता कित्या वयल्यान इश्यू वयल्यान तोच न्ही मारपाक कंपाउंड घालपाक जे म्हाजे बाउंड्रीचेर घालपाक कंपाउंड घालपाक म्हाजी हितून प्रॉपर्टी तांकां कोणालें कांयच कसलेंच बांदकाम ना कोणाचेंच कांयच ना कितें मोड तोड करपा सारकें कांयच ना बरें